मॅडम नमस्कार. नमस्कार. तुमचे खूप खूप स्वागत असा. आणि एक म्हाका खूप उमेद जाता की एक आम्ही क्लॉथिंग बिझनेसाबद्दल तुम्ही सुरुवात केली किंवा फॅशन इंडस्ट्रीन तुम्ही पावल दवरलो हे खूपच ऍक्च्युअली आजच्या काळात खूप व्हडले, कारण हे रिस्क घेऊन कोण सोदिना, कारण आता उठ सूट खंय सगळ्याकडे पळोवंक गेल्यार कोण तरी क्लॉथिंग बिझनेसान आसातूच. एक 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 किलोमीटर जे पळय जाल्यार मिनिमम खंय ना खंय तरी शॉप तरी दिसता आमकां. तेज्या भायर प्रत्येकाच्या फोनार डिजिटली एका टायमार 2 वरांनी प्रॉडक्ट सगळे येतात. अशा मार्केटान तुम्ही आसात ऍक्च्युअली. सो ह्या मार्केटान तुम्ही पावल दवरपाचें कारण कितें, म्हाका पयलो प्रश्न तुमच्या मुखार करपाक जाय. कारण म्हणजे आम्ही मिडल क्लास. हम्म. आम्ही घरान फक्त हम्म. फॅमिली भुरगीं घरान कामानूच बिझी आसता. तितूंतल्या तितून आपले नांव कशें कमोवपाचें, नाजाल्यार आपलो एक त्या पांयार कशें स्वता उबें जावपाचें, त्या कारणान हो बिझनेस स्टार्ट केलो. सगळ्यांचेच गो कामाक वता जोडटा, एवरी टायम पयशे मागपाक बरें दिसना. म्हणजे खरें म्हटल्यार सगळ्यांक फ्रँकली अशें सांगप, म्हणजे विलेज जी लेडीज आसा पळय, एवरी मंथ सॅलरी पडले की दी रे थोडेशे पयशे मागता पळय ते एकदा दोनदा तीनदा. ऍक्च्युअली प्रत्येक बायलांचो मोस्टली प्रॉब्लेम आसा हो ऍक्च्युअली पळयलें जाल्यार. करेक्ट. सो तो म्हाका थोडोसो चेंज करपाक जाय म्हणून मिडल क्लास भगिनींक सांगता की तेंच्यांनी आपलो त्या खंयच्या फिल्डान आवड आसा पळय तेंच्यांनी घरा बसून आपलो बिझनेस स्टार्ट केल्यार एक बिझनेसा बद्दल चिंतप आमी चिंतपाक 1000 गजाली शकता, त्या दिसाक आमकां 1000 थॉट्स येतातूच. पण चिंतप आनी बिझनेसाक पावल दवरप सुरवातीक हो फेस कसो आसलो तुमचो म्हाका विचारपाक जाय. कारण दोनूय वेगळे वेगळे गजाली आसा. आमी कारण गजाली चिंतता आनी मागीर आमी एडॉप्ट करता, म्हळ्यार इम्प्लिमेंट करता, ते गजाली वेगळे आसता. हो टायम कसो आसलो? ते चिंतप खूब डिफिकल्ट. तो मिडल क्लास आनी प्लस घरगुती बायलेक खूब डिफिकल्ट. घरातले मॅनेज करपाचें आसता काम, भुरग्यांचें पळोवपाचें आसता, माय मामांक पळोवपाचें आसता, फॅमिली आसता, नेबर्स आसता, रिलेटिव्स आसता. तितून आपूण स्वताहून बिझनेस स्टार्ट करप म्हणजे एक व्हडलोसो एक कितें म्हणटा तो म्हणजे टार्गेट तुका तो चॅलेंजींग कसो म्हाज्या हिसपान तरी. पूण फक्त काय ना, तुमचे कडेन समज जिद्द आसा आनी करपाची समज क्षमता आसा, इच्छा आसा की आपूण बाबा ह्या हितून करतलें, म्हाका हेची आवड आसा. फर्स्ट ऑफ ऑल पॅशन आसपाक जाय त्या गजालीन. कितें आवड आसा पळय त्या हितून आसूंक जाय, पॅशन आसपाक जाय. थोडो टायम मॅनेजमेंट करपाक जाय, टायमूय पळोवंक जाय. तितून फक्त मागीर प्लॅनिंग करपाक जाय. कितें स्टार्ट करपाक जाय फर्स्ट. सेकंड थिंग त्या टायमा भितर तूं घरातलें काम करून, फॅमिली पळोवन, भुरग्यांक पळोवनूच तूं स्वता बिझनेसाक कसो टायम दितलो तें बी पळोवप. तुम्ही एक हांगर म्हटलें एक पॅशन आसपाक जाय. एक भुरग्याक म्हाजो एक प्रश्न हांगार येता की स्पेशली चेडवांक पळयलें जाल्यार पॅशनेट ती खूब गजालींक आसता. सो सगळ्या गजाली करपाक पॉसिबल जायना आनी एक गजालीन पॅशनेटान थ्रू बिझनेस करप हें आनी डिफिकल्ट. सो तें कशें सोदप की हो आपलो पॅशन आनी आपूण हेतून बिझनेस करपाक शकता म्हणून? चिंतूंक गेल्यार सगळे वेगळे वेगळे फिल्डान लेडीज आसा. आजकाल तर पळय सगळे फिल्डांनी आसा. खंयची ना म्हणून अशी ना. बरोबर. लेडीजांक कितें जें आवडटा पळय तेंच करता. जें आवडना तें कोण करूंक वयचे ना. बरोबर. जें आवडटा त्या हितून तेंकां चड आवड आसा. फॉर एक्झाम्पल रांदपाक, क्रुशियल थिंग्स विणपाचें. बरोबर. आतां म्हाका आसा एज अ क्लोथिंगान म्हजो तो पयलीं पासून पॅशन म्हणजे हांवें फॅशन डिझायनींग केलां म्हणून म्हाका ती आवड कशी. स्वता कपडे बरे घालप आनी दुसऱ्यांकूय कपडे बरे दिवप. ह्यो असो म्हाका असो एक पयलीं पासून अशी इच्छा आसलेली. त्या हितूनसून हांवें हो बिझनेस स्टार्ट केलो. म्हाका इवन अशें दिसता की हांगार तुमच्या वांगडा उलयतना की तुमी उदय म्हटलें की मिडल क्लास फॅमिलींतून आसा, थंयसून बिझनेस उबो केलो. मिडल क्लास फॅमिलीन मोस्टली सगळ्यांकूच दिसतात, पूण तांकां दिसता की आपूण वेगळे वेगळे कपडे घालचे आनी एक रिजनेबल रेटीन गावचे. आनी हो तुमी खंय तरी गॅप फायंड केलो स्पेशली तेंच्या खातीर आनी स्टार्ट केलो तुमी. आतां कशें आसा तुमी म्हणटा पळय तशें ऑनलायन 5 मिनटान म्हणटा फोन करीत ऑनलायन केलें मेळटा. आमी चिंतताना कशें चिंतता जाणा की कपडे बरे आसपाक जाय आनी ती सवाय भितरय आसूंक जाय. आनी म्हजो असो आसा की जी विलेजर्स लोक आसा तिंकां घरा घरांनी असो पावपाक जाय असो म्हजो विचार आसा, असो म्हजो प्रॉडक्ट आसा. तेंच्यांनी म्हजो प्रॉडक्ट पळोवचो, स्वता येवन पळोवचो. दाखोवपाक वेगळें आसता आनी स्वता येवन पळयता तें वेगळें आसता. स्क्रिनीचेर वेगळें दाखयता, धाडटा वेगळें, हांगा खुबशे कॉम्प्लिकेशन्स आसता. कस्टमराची खुबशी कंप्लेन्स आसता की बाबा पळयल्लो वेगळो, धाडलो वेगळो. अशें हांगा जायना. एज पर म्हाज्या हेज्या प्रमाणे तरी
ती स्वतः कस्टमर येऊन घालून पळयता, आपल्या कसलो कलर व्हरायटीज पळयता, सायझीस पळयता, तातून सॅटिस्फाईड जाता कस्टमर. तो घालून कस्टमर हॅपी म्हणजे आम्ही हॅपी ऑब्वियसली. आणि नॉर्मली हांवें जे पळयलां म्हाजें ऑब्जर्वेशन, म्हाका हाय लोकांचे खबर ना हाय क्लास, बट मिडल क्लास स्पेशली जे फिमेल किंवा मेल जे कोण आसता लोकां आसता पळय, मेजरली तांकां वचून प्रोडक्ट पळोवपाची सवय, पळोवपाची आनी घेवपाची सवय. आणि मिडल क्लास ही भायर सगळ्योच बायलो अश्योच आसता, तांकां जोपर्यंत ती पारख जायना तोपर्यंत ती खंय कितें घेवंक वचना. फर्स्ट ऑफ ऑल जेन्ना बिझनेस म्हणटकूच एक नांव दिवप बिझनेसाक एक खंय तरी एक इम्पॉर्टंट आसता, आनी तें नांव दितना आमी खूब फावटी चिंतता कितें दिवं, आनी चिंततकूच लास्ट आमी कितें वेगळेंच नांव दिता. सो तुमी तुमच्या बिझनेसाक नांव दिताना कितें ठरयल्लें किंवा कशें कितें नांव दिलें? बिझनेसाचें नांव आसा हेजो वस्त्र. आमी देवाक पुजा करता, देवाक पयलीं घालतना आमी वस्त्र घालता, तेच्या शिवाय पुजा जायना. बरोबर. आणि दुसरें म्हणजे हेजो संस्कृत वस्त्र म्हणजे आख्या सगळ्यांक खबर आसा, देवाक वस्त्र घालता तेन्नाच ती पुजा सक्सेस जाता. सो तो म्हाका नांव खूब आवडलो. आणि म्हजें नांव वंदिता आसल्या कारणान आनी वस्त्र हेजो वी म्हणून दोनूय येता कारणान तो पॉयंट ऑफ व्यू चिंतून हांवें हेजो वस्त्र म्हणून दवरलो. पण त्या पॉयंट ऑफ व्यू चिंतपाक खंय तरी इतली डीपली नॉलेज किंवा अंडरस्टँडिंग आसपाक जाय, कारण बेजिकली कोणी आतां नांवां पयल्यार कितें वेगळी वेगळीच दिता. सो इतली तुमी खंय तरी संस्कृतान शिकला म्हाका विचारपाक जाय, कारण इतले आतां मोस्टली कोण नांव चिंतिना बेजिकली. हांवें खुबशे स्टडी केला नांवा बद्दल. आतां सगळे हायफाय नांवां दवरता, पूण म्हाका एज अ ट्रेडिशनल एज आमचो हिंदूंचो संस्कृती अशी दवरूंक जाय आसली म्हणून त्या अर्थान हांवें एज अ वस्त्र म्हणून दवरलें. परफेक्ट. होय, म्हणजे नांव दवरतकूच बिझनेसाची सुरवात कशी जाली आफ्टर नांव दवरतकूच, कारण सुरवातीक तुमी डे वनाक नांव दवरूंक नासतली. सो नांव दवरतकूच बिझनेसाक सुरवात कशी जाली? फर्स्ट कस्टमर्स कोण आशिल्ले की तूं बाबा वस्त्राचे प्रोडक्ट घे, हे कोण आशिल्ले? हांवें जेन्ना बिझनेस स्टार्ट केलो तो घरा कडसून केलो. घरा कडसून पयलीं फॅमिलीक अप्रोच करचो पडटा. फॅमिली समज वांगडा आसा बरोबर तुज्या जाल्यार एवरीथिंग इज पॉसिबल. फॅमिली तर ना जाल्यार थंय मागीर मातशें डेव्हलप जाता. पयलीं स्टार्टींग म्हजो जेन्ना बिझनेस स्टार्ट केलो तो म्हजो हांवें माय, म्हजी जाव, म्हजी भयण, म्हजी आई, तो स्टार्टींग करतना हांवें बिझनेस म्हज्या घरा कडसून स्टार्ट एज अ फॅमिली मेंबर्स म्हणून केलो. हळू हळू तांकां तें आवडलें जे कितें हांव दिता. फॉर एक्झाम्पल वायल जी गणेश चतुर्थीक वायलां वापरता, दिवाळीक वायलां वापरता. मोस्टली म्हजो जो ब्रँड आसा तो इन कॉटनान आसा, इन कॉटन बेज आसा. हांव आनी दुसरे प्रोडक्ट्स दिना, ओन्ली इन कॉटन बेज. तांकां ते वायलां जावं नाजाल्यार कुर्ता जावं, 3 पीस 4 पीस जे सेट्स आसा ते आवडले. तिंच्या कलर एज पर तिंचो कलर तांकां आवडटा, नाजाल्यार प्रिंट कसो तेंच्या एज पर बॉडी लँग्वेजा प्रमाणे तांकां खूब आवडलो. त्या कारणान हांवें स्लोली पयलीं घरा कडसून स्टार्ट केलो. देन आफ्टरवर्ड्स नेबर्स आसले, फ्रेंड्स आसले, तांकां अप्रोच केलो. अशें करता करता स्लोली आतां ऑलमोस्ट परवरीन अशें म्हणूंक शकता की जाणा एज अ वस्त्र म्हणजे कितें की बाबा हो ब्रँड अमको इन स्पेसिफीक इन कॉटन ओन्ली म्हणून एक नांव आतां थोडेशें मातशें वळखता. हांगारूच म्हाका विचारपाक जाय, आमी एपिसोड 1 सुद्दां घेतलेलो किंवा एपिसोड 2 सुद्दां दोगांनी सेम सांगलें दोनी गेस्टांनी की फॅमिली सपोर्ट इज द मोस्ट, त्यांच्या शिवाय काय जायत ना. आणि दोन्ही बिझनेस आमी जे कव्हर केले तेच्यानी फॅमिली पासूनच सुरवात जाली आमची, घरा कडल्यानूच सुरवात जाली. आणि हो तिसरो बिझनेस आसा जो घरा कडल्यानूच सुरवात जाता. सो आतां म्हणल्यार खंय तरी हांव म्हणपाक शकता की जे म्हणटात पळय डिजिटल मार्केटिंग इम्पॉर्टंट आसा किंवा डिजिटली लोकांकडे प्रोडक्ट पावपाकूच जाय ते इम्पॉर्टंट आसा, ते खंय तरी इम्पॉर्टंट ना अशें म्हाका दिसता. तुमी हाका कशें कितें पळयतात डिजिटल मार्केटिंगाक किंवा कशें कितें पळयतात सुरवातीच्या फेजार? स्टार्ट केला इज नॉट अ कॉम्पिटिशन. हांव कॉम्पिटीट करपाचो ना कोणा बरोबर. हो म्हाजो बिझनेस असो बारीकसो असो म्हटल्यार पण तो कसो सगळ्या पर्सनाक आपल्या प्रायजा प्रमाणे आपल्या कन्विनियंटा प्रमाणे असो पावपाक जाय. मोस्टली इन विलेज भुरग्यांक स्पेशली इन स्कूल्स प्रोग्राम्स आसता, इव्हेंट्स आसता थंय पावपाक जाय. दुसरे हॉटेल्स आसता तांचे स्पेसिफिकली ड्रेस आसता, टी शर्ट्स आसता आनी कितें आसता त्या प्रमाणे स्लोली आसता. म्हाका कॉम्पिटिशन हें पयलीं पासून आवडना. आजकाल सगळे वचून ते कॉम्पिटिशन. बिसायड्स दॅट
म्हाका एज पर माझ्या गोवानूच माझ्या अवती भोवतीच म्हाका अशे लोक कनेक्ट जाल्ले. म्हणून मी स्वतःचो एरा तयार करतात आणि तो सारकोच वेगळो असता. आता एक मेन पॉइंट न्ही स्पेशली क्लॉथाच्या बिझनेसान ट्रेंड हो चेंज जायत असता. आयज हो जाल्यार फाल्यां तो. तुम्ही एकदा स्टॉक हाडटा आसतले आनी स्टॉक हाडटकूच मागीर कळटा की तुमचो ट्रेंड गेलो. त्या टायमार कितें करता? त्या टायमार खूप डिफिकल्टी जाता की आता हो ट्रेंड आसलो आता चेंज जालो सडनली दुसरो येयलो. त्या टायमार कितें जाता कस्टमरांक कन्विन्स कर तिंका एक तो कॉन्फिडन्स म्हणजे त्या प्रोडक्ट्सा बद्दल आनी आता तो ट्रेंड चलतलो अशें करून समजून तिंका तो कसो तरी म्हाका कसो तरी विकचो पडटा तिंका तो दाखोवचो पडटा. आता फॉर एक्झाम्पल अशें एक सांगता बारीक लास्ट एक पॅरलल पॅन्ट म्हणून अशी पडटना जे हांवें आज वेअर केला इज अ स्ट्रेट पॅन्ट लायक बरो ट्रेंड चलता. तेज्या पयलीं सगळी लेगिंग्सूच घालतालीं म्हणजे एवरी मंथ एवरी आफ्टर 3 मंथ्स अशें चेंज जाता. पण एज पर म्हाज्या हेज्या प्रमाणे त्या पॅन्टाचेर नाजाल्यार त्या चुडी पॅन्टाचेर वॉटेवर जो ट्रेंड चलता तेजेर तर टॉप वेगळे तर घालीत नाही. एक लॉंग असता कुर्ता एक शॉर्ट कुर्ता ते सुद्धा सूट जावन सुद्धा एकदम नवीन एक रेडी जाता. हेज फॅशन म्हणून एक नवीन रेडी जाता. ते हांव मोस्टली अशें कस्टमरांक सांगून ते असो नाका तरी सेल करता. इवन सेम एक इन्सिडंट म्हाज्या वांगडा जाल्लो. म्हापशा मार्केटान एकट्यान म्हाका एक शर्ट दाखयलो. म्हाका खबर आसलो ट्रेंडान ना. तो हांव 2 वर्सां पयलीं घालतालो. तो कितें म्हणपाक खबर हांवें म्हटलो ट्रेंडान ना मरे. तो कितें म्हणपाक खबर ट्रेंडान कपडे प्रत्येक जाण घालतात पळय स्वताचो ट्रेंड रेडी करतात. सो हो कपडो तुज्या खातीरूच दिला. तूं घालतकूच ट्रेंड येतलो. आनी ह्याच तुका हांव मेन म्हटलें सांगप म्हणल्यार हांव घालतकूच हांव इमोशनल जालो म्हळ्यार म्हाज्या खातीर हो आनी घालून घेतकूच मागीर कळ्ळें की दिस इज नॉट फॉर मी. म्हणजे कशें आसता आमकां आतां एवरी टायम कपड्याचे हितून फॅशन ट्रेंड जायत आसता. पण कस्टमराक ते तो भरोसा दिवन त्या हेजेर तेंकां बरें एक्सप्लेन करून सांगूनच ते मागीर सारकें वेवस्थीत. पण एकदा अशें की कस्टमर खूप खुशी जाता. तो तेंचो नासता पण तिंका तो तयार करून तर तूं व्हेरी हॅपी आनी समज कस्टमर हॅपी ऑब्वियसली वी आर हॅपी. येस हेजेरूच कनेक्टेड प्रश्न म्हणजे की कस्टमर वांगडा कनेक्शन दवरप हे खूप इम्पॉर्टंट आसता. आनी हो कनेक्शन भाग तुमी कसो दवरता किंवा कस्टमर वांगडा कनेक्शन कशें दवरप? कस्टमरा वांगडा एक तर सदांच ऑलवेज यू हॅव टू गिव अ गुड स्माइल. ती सगळ्या पेक्षा मोस्ट गरजेची. रूडली उलोवप ना. जाता तितले कस्टमर खूप हायपर आसता खूप टेन्शनान आसता. खूप व्हेरी फास्ट म्हणजे तिंका न्ही नो टायम अशें एक कस्टमर आसा. सो त्या कस्टमरांक हँडल करपाक इज व्हेरी डिफिकल्ट. तिंका त्या टायमार पावोवपाचें आसता डिलिव्हरी जाल्यार तिंका त्या टायमार तो कस्टमर त्या टायमार रेडी जाय आसता. ऑन द ओकेजन कसले फॉर्मल आसता कॅज्युअल आसता त्या कस्टमरांक फक्त व्हेरी पोलायटली अशें सांगून कन्विन्स करून ते दिवपाक लागना की कस्टमरूय सॅटिस्फायड आनी आमी सुद्धा सॅटिस्फायड. इवन खुबशे बिझनेसान हांवें पळयलां इवन खुबशी लोकल्स बायलां आसात जी बिझनेस बऱ्यापैकी करतात. जशें की फॉर एक्झाम्पल मिशोवयले प्रोडक्ट्स हाडले सवाय मेळटासून प्रोडक्ट हाडले किंवा वेगवेगळ्या मार्केटांतून प्रोडक्ट हाडले आनी आपलो स्टॅम्प मारलो आनी दिलो प्रोडक्ट. ह्या प्रोडक्टान एक दुसरें आसता की आपूण ट्रस्ट बिल्ड करप आनी प्रोडक्ट आपलो रेडी करप स्वताचो. हेज्या मदीं बेजीक डिफरन्स कसो आसा? तूं कितें आसा? बाकीच्यो ज्यो कंपनी आसा ते दिसना की तिंचो प्रॉडक्ट क्वॉलिटी विल बी गुड एज पर म्हाज्या नॉलेजा प्रमाणे. आमी फर्स्ट ऑफ ऑल क्वॉलिटीक वयता. क्वॉलिटी तर बरी आसत. आतां फॉर एक्झाम्पल तुवें आतां कुर्ता घातला शॉर्ट हे घातला तो जर कलर गेलो उदकान काडल्या बरोबर कलर गेलो आनी तो स्ट्रींग जालो जाल्यार वॉट इज द यूज ऑफ दॅट? तुमचे पयशे वेस्ट जाले. हांव कशें म्हणटा म्हजो जो प्रॉडक्ट आसा तो हांव गॅरंटी दिवं शकता की बाबा उदकान काडल्या उपरांत एक तर स्ट्रींग जावचो ना सेकंड थिंग ताचो कलर वयचो ना. तो आमचो एक ब्रँड आसता सांगपाचें कस्टमराक दिस इज माय ब्रँड. म्हणजे तुमी आतां घातला तुमचोच प्रोडक्ट. हांवें जो आज घातला तो म्हजोच एज अ वस्त्रास कुर्ता आनी पॅन्ट घातला. अशें सांगूंक सोदता की तुमी एकदां येवन ट्राय करा म्हजे कडेन. ऑल द लेडीज जितली फिमेल्स आसा तेंकां म्हजे कडेन येवचें स्वता तुमी पळोवचें आनी घेवचें. ह्या व्हिडिओच्या मार्फत म्हाका दिसता की तुमी स्पेशल तांकां एक डिस्काउंट दिवचो.
ऑफकोर्स आता तर कोण कस्टमर विथिन 10 मिनिटां तर समज म्हाका कॉल करून समज विचारता अबाउट द सारीज नाजाल्यार कुर्ता लॉंग कुर्ता शॉर्ट कुर्ता वॉट एवर जे बी दुपट्टा जे बी म्हजे कडेन कितें आसा पळय ते तांकां 10% डिस्काउंट. अरे बा, फॉर इन्क्वायरी ओनली करा कॉल. फॉर इन्क्वायरी. येस. सेकंड थिंग, एक माउथ टू माउथ पब्लिसिटी करप. पब्लिसिटी करप आणि एक व्हर्च्युअल पब्लिसिटी करप, याच्यामध्ये डिफरन्स किती आसा की तुम्ही कसे किती मॅनेज करता? आजकाल सगळे इन्स्टा FB सोशल मीडिया ही सामकी गरजेची जाला. आता हांव घरा कडसून बिझनेस स्टार्ट करता म्हटल्यार पळोवन कितल्या लोकांक कळटलें. म्हजी फॅमिली, म्हाजी फ्रेंड्स, म्हजी नेबर, बिसायड्स देट लोकांक आनी कोणाक खबर ना. आजकाल म्हाका दिसता सोशल मीडिया इज मोस्ट इम्पॉर्टंट. तुम्ही इन्स्टा फॉलो करा, म्हजो इन्स्टाचेर वस्त्रा म्हणून इन्स्टा FB ऑल्सो इज देयर वंदिता शिरोडकर, तो तुम्ही फॉलो करा. ओके. आणि एक माउथ टू माउथ पब्लिसिटी, ऍक्च्युअली अशें म्हटलें वता की माउथ टू माउथ पब्लिसिटी इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट. मोस्ट इम्पॉर्टंट. सो ही कशी सांबाळून दवरप किंवा ही कशी वाडोवप? वाडोवपाक एवरी ऑल्टरनेट डेज नाजाल्यार जेन्ना कन्विनियंट टायम मेळटा पळय तसो आपूण स्वता रील करप, स्वता आपलो ब्रँड दाखोवप, एक तर स्वता घालून तरी दाखोवप, आज जसो हांवें घालून दाखयला पळय तसो. नाजाल्यार तुम्ही फोटो काडून नाजाल्यार व्हिडिओ काडून जस्ट पोस्ट करा WhatsApp, इन्स्टा नाजाल्यार FBचेर. स्लोली आता कोण ना कस्टमर कोणी पळोवचे ना, बट इफ यू डेली तर घालत एवरी डे की तो पोस्ट करप की आयचो बाबा हो ब्रँड, आयचो बाबा हो असो आसा. वन बाय वन डे केन्ना आज नाजाल्यार फाल्यां स्पेशली हेजेरूच कनेक्ट करता तुमच्या बिझनेसाक. खूबशीं गोंयची बायलां आसतलीं जी कितें ना कितें करता आसतलीं. बिझनेसूच म्हणना, जॉब आसतली किंवा कितें ना कितें हातपाय हलोवपा खातीर कितें ना कितें करता आसतली. तर ती एक नेक्स्ट लेवलाचेर येवपाक, चार लोकांच्या मुखार येवपा खातीर, तेंचो फेस जावपा खातीर तेंच्यांनी कितें करचें? ते बिझनेसान आसूं किंवा आनी खंयच्या फिल्डांनी आसूं, तेंच्यांनी कितें पावल दवरपाक जाय? आपूण जे कितें करता तें काम त्याच्या बद्दल शुड बी व्हेरी प्राऊड. बॉटम ऑफ हार्ट लायक म्हणजे तुम्ही काम जे करता पळय ते आपण इच्छे मतलब अशें न्ही की दुसरो सांगल्यार कशें करप ना. तुमकां जितून आवड आसा काम प्रयत्न केल्याशिवाय काय मेळना. ते करपाक जाय, आवड आसा तितून फुडें वचपाक जाय आनी स्लोली फॅमिली बी सपोर्ट जाय, फ्रेंड सर्कल, नेबर सगळ्यांचो तुमकां आनी चडसो म्हटल्यार देवाचो सगळ्यां पेक्षा व्हडलो आशिर्वाद आसपाक जाय. देवाचो जर आशिर्वाद आसा जाल्यार आयज ह्या लेवलार आसा, फाल्यां तूं ह्या लेवलार पावतलें म्हणून कितली तरी. ऍक्च्युअली देवाचो आशिर्वाद सगळ्यांचेर आसताच, फक्त आमी बिलीव करिना, हे म्हणपाक शकता. ते बिलीव करपाक जाय. सेकंड मोस्ट इम्पॉर्टंट कितें अशें जाता की बायलां कितें म्हणटात, थोडी आसतात ती आमची भुरगीं धाकटी आहा, म्हाका करपाक जाय पूण करपाक टायम मेळना, भुरगीं धाकटी आहा. म्हाका एक दिसता की तेंच्या खातीर एक रियल एक्झाम्पल आसा. घरान धाकटी भुरगीं आसतना तुमी घरा कडल्यान बिझनेस स्टार्ट केलो. सगळ्यांचीच धाकटी भुरगीं आसता. धाकट्या भुरग्यासून स्टार्ट करप म्हणजे कशें टायम मॅनेजमेंट इज मोस्ट इम्पॉर्टंट. सकाळची भुरगीं स्कुलाक गेली की मागीर आमच्या घरांतलें रांदप आसता, आयदनां आसता, सगळें हाऊस वर्क आसता. तितून सुद्दां एक थोडो 1-2 वरां काडी स्वताक लागून आनी जर करत न्ही जाल्यार ते मोस्ट इम्पॉर्टंट दॅट इज द एक्सपीरियन्स. आणि एक आता एक सामान्य मनशाचो प्रश्न हो आसतलो की तुमचे डिस्कशन जे तुमी बडबडटा ते ओके आहा, पण आमकां सांग तूं जोडटा कितले? हे लोक सहज तकलेन येतलेच. सो व्हॉट इज द पर्सेंटेज रेशियो ऑफ अबाउट युअर बिझनेस? एक नॉर्मली सांगीत जाल्यार जस्ट 9 to 10. 9 to 10. खूप कमी प्रमाणात तुम्ही मार्जिन दवरून बिझनेस करता. खूप कमी प्रमाणात. तेजे मार्जिन कित्याक दवरता कमी की आमी घराकडसून बिझनेस स्टार्ट केला. आमचे कडेन शॉप ना. आता फॉर एक्झाम्पल एक शॉप घेतले जाल्यार 1 crore जाय. बरोबर. इन पर्वरीत. एक्झॅक्टली. रेंटेड वयतले जाल्यार अराउंड 25 to 35 पर मंथ वयता. ते कशें आसा जितली लोकां आसता ती मार्जिन चड लायता कित्याक तांची इलेक्ट्रिसिटी आसता, तांची AC आसता, तांचो एवरी मंथाचो रेंट आसता, प्लस तुमकां लेबरांक स्टाफ आसता तुमकां दिवपाक आसता. आय फ्रॉम होम ओनली, सो घरा कडसून हांवूच सगळें स्वता करता. आमकां चडसो बेज ना. जितलो मार्जिन आसा त्या मार्जिनान लावन
म्हटल्यार बेजीक पळोवंक गेल्यार तेंचे प्रोडक्ट आनी तुमचे प्रोडक्ट सेम आसा, फक्त तुमी घरा कडल्यान विकता. हे फक्त लोकांक कळपाक जाय, लोकांनी घेवपाक जाय. ते प्रत्येक शोरुमान असणारे प्रोडक्ट बरेच असतले हेची गॅरंटी ना. गॅरंटी ना, एक्झॅक्टली करेक्ट. आम्ही जे विकता पळय ते लोकांक दिसता की अरे बाबा खूप महाग, पण इफ यू गो इन शोरूम तेंका तो प्राइस परवडटा घेवपाक, तेंका तो पेमेंट करपाक, जीपे करपाक, मागीर कॅश करपाक. इन केस आमच्या कडेन जर येत जाल्यार ते मेक द कमी जायना मातशें आनी मातशें कमी जायना ना, मी ते बार्गेनिंग करपाक स्टार्ट. बरोबर. एक्चुअली म्हाजें अशें म्हणणें आसा ती गोंयची लेडीज आसा आनी घरा कडसून जी स्टार्ट करता बिझनस तिंच्या कडेन तरी बार्गेनिंग प्लीज करूं नाका, असो एक म्हजो मत आसा. आणि एक असता की बिझनेसान एक C2C बिझनेस, B2C बिझनेस असतात. जसे की थोडे जाण प्रोडक्ट हाडून घरा कडेन दवरतात आणि मागीर सेल करतात. थोडे जाण व्हर्च्युअली सगळ्यांक दाखयता की आपल्याकडे प्रोडक्ट इतले आसा, ऑर्डर येतकीर प्रोडक्ट हाडटा आनी दितात. हेच्या मदीं बेजीक डिफरन्स कितें आसा, की तुमी कितें प्रिफर करता चड? म्हजो प्रिफरन्स असो आसा की हांव पयलीं स्टॉक पयलीं पळयता की आजच्या हितून कितें चलतलें. आतांचो ट्रेंडान ऑलरेडी आमी स्टॉक दवरता, सगळो पयलीं स्पेसिफिकली चॅक करता, कित्याक एकदां डिफेक्टीव आसता, केन्ना केन्ना फुल्ललें आसता, कलर फेड जाल्लो आसता, नाजाल्यार कितें मात अशें कितें केल्लें आसता ड्रेसान, ते सगळें चॅक करूनूच आमी तेच्या उपरांत मागीर म्हणल्यार एक म्हणजे डिफरंट जे हांवें पळयलां की डिफरंट कितें कलर वेगळी आसा जे तुमी हाड टू हाड लोकां कडेन दवरला कनेक्शना खातीर. कारण तुमी प्रत्येक प्रोडक्ट चॅक करून दिता, प्रत्येक प्रोडक्ट. आनी जे व्हर्च्युअली आसता ते आमी प्रोडक्ट काय पळयना, जे येता डायरेक्ट दिता. त्या प्रोडक्टची आपल्याकूच गॅरंटी नासता, ते डायरेक्ट तिसऱ्या मनशाक दिता. येस. म्हाका अशें जे थोडे गजाली सांगा जे फॉर एक्झाम्पल आमी क्लॉथिंग बिझनेसान जेन्ना वयता, बारीक आसूं किंवा व्हडलो आसूं, हे 3 गजाली किंवा हे 4 गजाली खूब इम्पॉर्टंट, हे लक्षांत दवरपाक जाय आनी ह्या बिझनेसान पावल दवरपाक जाय, अशे खंयचे गजाली? क्लोदिंगान वयता, क्लोदिंगान मेन थिंग म्हणजे प्रॉडक्ट तेजो टेक्स्चर पळय. कॉटन आसा वेगळे वेगळे आसता, सिल्क वेगळे वेगळे आसता, तुमचो टेक्स्चर पयलीं वळखपाक काय ना कपडो बरो ते पयलीं स्टार्ट करचें पडटा. पयलीं स्टार्टींग बेस म्हणटा पळय तो जसो मेळोकूच ना, तेच्या उपरांत मार्जीन तुमी कितलें दवरता, तिंचो दिवनूय तुमचो मार्जीन म्हणजे एज पर हेच्या प्रमाण तो हायूय आसूंक जायना, चड कमी आसूंक जाय. ज्या प्रॉडक्ट्साक बसता पळय त्या प्रमाणे. तिसरी गजाल अशी आसा की ऑलवेज कस्टमरांक दिसना बरेच ब्युटी अशें म्हाजे कितें आसा, डिफेक्टीव नाजाल्यार अशें कितें आसलेले कपडे केन्ना दिवचे ना. एक्चुअली हिंदू धर्मान तशें आसाच की आमी मातशे सुद्दां पिनले सुद्दां जाल्यार कपडे थोडे घालिना, बरोबर, चवळे सुद्दां ते घालिना. ते सगळं बारीक बारीक लक्ष दवरता. आनी एक अशी गजाल आसा की लोकांनी जास्त ऑनलायन पेक्षा दिसता म्हाका, ऑनलायन पेक्षा शॉपां आसा तेंची घरा कडसून तेंचे कडेन स्वता वचून परचेस करची अशी म्हाजी मनापासून. एक्चुअली करपाक जाय, कारण थंयसरूच आमकां बरे प्रोडक्ट एक्चुअली बरे मेळपाक शकता. आनी थोडे गजाली अशें सांगा जे फॉर एक्झाम्पल कोण तरी बिझनेस वो करता आनी ताका नेक्स्ट लेवलाचेर व्हरपाक जाय, पण ताका व्हरपाक मेळना आनी काही कारणान थंड दवरला आनी परत चालू करपाक जाय, जाल्यार तो कसो गॅप कवर करपाक कितें करपाक शकता? कारण थोड्यांनी बिझनेस बरे चलयतात, कॉम्पिटिशनाक बियोंड फाटीं सरता आपुणूच. तांकां एक्चुअली कॉम्पिटिशन काय करिनात, बट खंय तरी तांकां बियोंड आपूण फाटीं सरता आनी परत खंय तरी तांकां रिकलेक्ट जाता की आपूण वर सरपाक जाय, पण आतां कसो गॅप पडलो. नो प्रॉब्लेम, तशें कांयच ना. मनान इच्छा आसात न्ही आनी समज ती करपाची तुमकां जिद्द आसा जाल्यार तुमी खंयच्या एक म्हयनो सुद्दां कोविडान सुद्दां लास्ट कोविडान जाल्यार कितल्या लोकांचे बिझनेस केले, कितल्या लोकांक नुकसान जालें, पण ते आफ्टर 1-2 इयर्स रिकॉल जाले न्ही. सो सेम थिंग, जशी तुमकां समज खरीच तर इच्छा आसा आनी त्या फिल्डान जर तुमकां ह्या टॉपार जर वचूंक जाय जाल्यार आपलो सगळो टायम, आपलो सगळो जितली जिद्द, जितलें कितें आसा पळय तेजेर लावन तो परत स्टार्ट करूं शकता. कांयच ना, फक्त एक मनाची जिद्द आसपाक जाय की आपूण बाबा तें करतलें. एक सिंपल अशें म्हणणें अशें की आमी सगळे उलयले की रिअलिस्टीक आमी हार्ट टू हार्ट कनेक्शन दवरपाक जाय लोकां वांगडा. बिझनेस मायंडेड थोडे लोक अशें म्हणटले की अरे बिझनेसान फक्त पयसो जोडपाक जाय रे, पयसो येयलो की जालो आमकां, तुजें आमकां प्रवचन सांगनाका, पिनलेले कपडे कित्याक दिले की जाता, लोकांक थोडीच कळटलें.
कित्याक आमी परत एक्सचेंज लोकांनी पळोवन व्हरपाक जाय, हे आमची चूक न्हू, फक्त पयसो गावलो की जालो आमकां. अशे टायपचे लोकांक किंवा अशे टायपचे जे लोक आहात त्यांच्याकडून आमी कशे अवेअर जावचे. हांव म्हणना की ते बंद कशे जावचे, पण आमी कशे अवेअर जावचे. मनी इज नॉट एवरीथिंग. माझ्या हिसपान तरी पयशांनी सगळेंच भितून घेवंक अशें मेळना. खंय तरी अशी आपली माणुसकी आसता. बिझनसान स्पेसिफिकली माणुसकी तुजें नांव उरता. तूं एक फाल्यां एक तर प्रॉडक्ट तर वेगळो दिलो नाजाल्यार असो हाय रेटीन दिलो बट तें नांव मरो पर्यंत उरता की बाबा हेज्या कडलो हाडलेलो कपडो तें नांव बेटर जाता तितल्या हितून कमी हितून दिवप पण बरें दिवप लोकांक. सगळेच पयशांनी जायना, मनीसपण हे थोडें तरी आसपाक जाय. आजूय तरी हितून तरी. वस्त्र तुमच्या बिझनेसाचो फ्युचर गोल कितें आसा तो तुमी कितें ठरयला, ताका खंय पर्यंत व्हरपाक जाय, कसो कितें प्लॅन आसा. वस्त्र म्हाका असो व्हरपाक जाय, हांवें चिंतलां की म्हजें स्वताचें एक शॉप आसचें, स्वताचें शॉप आनी ऑल ओव्हर गोवान म्हाजे ते शॉप्स चलचे. ओके, म्हळ्यार ब्रांचीस आसपाक जाय. ब्रांचीस ओके. आता सध्या बार्देशान आसा अशें ओके. समज. समज ऍक्च्युली आसा अशें समज की आता सध्या आसा अशें समज की म्हाजे बार्देशान शॉप आसा. सो इन बार्देशांतले हांव तिसवाडीन व्हरपाक जाय, म्हाका तिसवाडींतले सत्तरीन व्हरपाक जाय. ते तालुकास आसा, 12 तालुक्यान म्हजो वस्त्राचो शॉप आसा. हांव इन शॉर्ट म्हणपाक शकता की तुमकां 12 तालुका न्हू, तुमकां 12 तालुक्याच्या सगळ्या लोकां वांगडा कनेक्ट जावपाक जाय, हो तुमचो गोल आसा. एक्झॅक्टली. म्हणजे गोवन स्पेशली जी लेडीज आसा, विलेजर्स आसा, तिंका पर्यंत म्हाका सगळ्यां कडेन पावपाक हो म्हजो मनापासून सामको एक म्हाजी ड्रीम अशी म्हटल्यार जाता. ते हांव करपाक स्टार्ट केलां आनी होप की देव दितलो. होप ऍक्च्युली जातलोच. अशें. आनी दुसरें म्हणजे सगळ्यांचो आशिर्वाद आसा, फॅमिलीचो आसा, देवाचो आसा. आनी ऑब्वियसली आता तूं आसा म्हणटकर आनी म्हाका भंय ना. ऍक्च्युली देवाचो तूं मिडिएटर म्हणपाक शकता. आनी थोडे गजाली जशे की आता खूब जाणां, खुबशीं चेडवां बायलां साडयांचो कपड्यांचो बिझनेसीस करता. थोड्यांनी नांव दिवंक ना, थोड्यांनी दिलां. हांव हाय लेवलचेर उलयना, शॉपान हांव तेंची उलयता. मिशो वयल्यान एप घेतात किंवा खंय तरी हे 200-300 रुपया प्रॉफिट जोडटा एका प्रोडक्टा वयल्यान. अशा बायलांनी जर एकीच कडेन येवन बिझनेस करपाक जाय किंवा एका ब्रांचान येवपाक जाय जाल्यार कशें कितें करचें किंवा कशें कितें करपाक शकता. कारण जेन्ना एकी कडेन येतले तेन्ना खंय तरी वेगळ्या प्रकारे जावपाक शकता बिझनेस. आता हे जे तुम्ही सांगता आनी मोटिवेट अशें सांगता, म्हजो एक प्लॅन आसा. की जी आता म्हणटा 200 रुपया 300 रुपया जोडटा मिशो वयले नाल्यार इबेजे वयले सगळे कपडे हाडून आनी कितें अशें तिंका हांव सगळ्या जाणांक म्हजे कडेन कनेक्ट करूंक ओके. ओके, तुमी हाडा आनी म्हजे कडेन दिया. आमी ते सगळी मेळून विकया. बाकीचो सगळो तुमचो जो कितें प्रॉफिट आसा आमचो इच एंड एवरीथिंग कट एंड क्लियर. म्हणजे हांव काय एक लोकांक म्हणजे सगळ्या विलेजर्स जी मिडल क्लास लेडीज गर्ल्स सगळ्यांक तुम्ही तो हाडा आनी आमी तेजेर बसून सगळें डिस्कशन करून इच एंड एवरीथिंग जे एवरी दिसाक जोडटा ते तुमी म्हयन्याक आनी तुमचे घर चलया नाजाल्यार तुमची ड्रीम्स आसा तुमी पळयला. कारण ऍक्च्युली तुम्ही सांगला पळय, ऍक्च्युली बिग स्टेटमेंट कोणाक कळ्ळा जाल्यार तांकां भरपूर डीपली कळ्ळा आसतलो. हांवें म्हज्या मनानसून अशें सांगलां. आतां कोणाक कळपाचें आसा तेणी तें कनेक्ट करपाचें म्हाका. आनी जो प्रोजेक्ट आसा पळय म्हजो जो करपाचो आसा दॅट आय वील डू आज नाजाल्यार फाल्यां कंप्लीट करता. कपड्यांचो फ्युचर कितें आसा? कारण आमी आतां पळयलां की भुरग्यांक धाकटे आसतना एक पॅरंट सुद्दां घेताले की तूं हो शर्ट घाल फुडल्या वर्सा चलतलो, 2 वर्सां येतलो. पण आजकालचे भुरगे सुद्दां पळयता जाल्यार ह्या दिवाळीक घातलेलो म्हाका 4 दिसांनी नाका शर्ट अशें सुद्दां म्हणलेले आसा. सो लोकांच्या भितर आमी मायंड कॉन्शियस जाता की बाबा आयज हो घालूं काय तो घालूं. एक एकदां प्लेन कपड्यांचो ट्रेंड चलता दुसऱ्या दिसा जगामागा येता आनी ट्रेंडान जाल्यार लोक हसतात. करूं तर कितें करूं? तो फ्युचर कितें आसा हेंचो? कपडे अशें आसा की ते मरो पर्यंत खंयच वचपाचें ना. जाल्लो भुरगो जो आसा पळय वेन द बेबी बॉर्न, जसो एक हें आसा की वेन द बेबी बॉर्न त्या टायमार सुद्दां आमी कपडे घालता यूज केल्ले घालता बरोबर. जेन्ना ती जाता पळय तेन्ना आमी अशें घालता टील एंड पर्यंत. कपड्यांचो हो ट्रेंड असो सोंपपाचो ना. आज गेलो फाल्यां नवो येयलो, परवा दुसरो येयलो, तिसरो येयलो,
पण कपडे घालीन आसतना कोण रावचे ना, कित्याक एक हे दिला मनशाक थंय देवान एक घर, स्वताक एक घर, एक 2 टायमाचें जेवण आनी कपडे, हे 3 थंय. आमी म्हणटा एक हिंदीन डायलॉग, रोटी कपडा और मकान, हे 3 सामके गरजेचे आसतात. कपड्यान मर ओके. थोडे गजाली अशें सांगा जे युथां खातीर युजफूल आसा, स्पेशली इन क्लॉथ बिजनेसीस. थोड्या जाणां म्हणटले की आमकां ग्रावंड लेवलाचेर काम करपाचें ना, पण आमकां कपड्याच्या बिजनेसान हाय लेवल कितें तरी करपाक जाय, थंय वचपाक जाय, तेंच्यांनी पावलां कितें दवरपाक जाय? बेजीक थिंग आतां 10th करता, 12th करता, तेंच्यांनी कोर्स करचो, डिप्लोमा करचो, आसा गोंयान आसा पॉलिटेक्नीक, ते करचे. आनी मशीन एक गरजेची आसता, आनी स्वताची मेहनत तकली. तूं कितले फायन आर्टिस्ट आसा, स्वता डिझायन करून, स्वता गार्मेंट हाडून, स्वता शिवून दाखोवपाक आनी तो पब्लीश करता. समज तेका जर डिमांड जर येता, ऑब्वियसली तुजे कस्टमर. थोडे आमकां अशे गजाली समजून घेवपाक जाय जे एक्चुअली बिजनेस वुमन आसूं, बिजनेसमॅना वांगडा गजाली घडटा, पण ते आमी आउट करूं शकना, पण ते गजाली शिकपाक खूब इम्पॉर्टंट. जे बॅक हँड घडटा, फाटल्यान गजाली घडटा, त्यो गजाली कितें आसात, थोड्या गजाली आमकां शेअर करपाक तुमी शकता जाल्यार? ते शिकल्या शिवाय आमी फुडें पावूंक शकना, कारण सगळेच आमकां मिडियार सगळेच लोक आमकां सांगनात भितूरल्यो गजाली. स्कुलाक हे सगळ्याक कोण कोणाक वयर सरलेलो नाका, खंयच्याय फिल्डान जावं. आनी हांगा कशें जाता की एक अशी आसता घरान की घोवाक बायल व्हडली जाल्ली नाका आसता, आपलें नांव कमयल्लें नाका आसता, नाजाल्यार फॅमिलीक आवडना. खुबशे अशे अप एंड डावन. लेडिजांक हे सदांच चॅलेंजींग आसता. तेज्या प्रमाणे लेडीज जी आसा ती कसली आसूं, श्रीमंत आसूं, गरीब आसूं, मिडल क्लास आसूं, तिंका ऑलवेज चॅलेंजींग आसता. फक्त कितें आपूण आपल्याचेर इतलो कॉन्फिडन्स, इतलो विश्वास दवरपाक जाय की आपूण तें करतले. आनीक मोस्ट इम्पॉर्टंट असो प्रश्न की जेन्ना बिजनेसान आमी सुरवात करता तेन्ना आमकां टायमा भायर सगळ्यो गजाली करच्यो पडटा. म्हळ्यार ह्या टायमार जर आमी इतल्यो गजाली करतले हे आमी शिवर धरूं शकना. एकएकदां रातभर जागे रावचें पडटा, दुसऱ्या दिसा सकाळी काम करचें पडटा, एकएकदां 4 रात्री जागे रावचें पडटा, एकएकदां 8 दीस कांय कामूच नासता. सो ह्या फेजाचेर स्पेशली युथांनी पेशन्स कसो दवरपाचो, कारण इवन म्हाज्या फिल्डाचेर आमकां सांगता की एकएकदां इंटरव्यू सुद्दां हय ना म्हटल्यार जाल्यार एकएकदां कंटिन्यूअस आसता, एकएकदां लोड इतलो आसता की आमी स्टोरेज खंय करूं, घेता इतलो खंय दवरूं, एकएकदां आसता की कांय कामूच ना, फेस मदीर येता, मदीर वयता. सो दॅट टायम कशें कितें गजाली हँडल करप, आनी हे प्रत्येक बिजनेसान जातात. मोस्टली बिजनेसानूच जाता. आतां अशें आसा की एक कस्टमर 8 कस्टमर एका दिसाक येतले, एका दीस असो आसतलो तो कोणूच कस्टमर आसना. फक्त यू नीड अ पेशन्स. मेन सांगपा सारको पेशन्स आसपाक जाय मनशाक. अशें जावपाक जायना की बाबा आज कस्टमर म्हाका मेळूंक ना, आयज म्हाका गिरायक जावंक ना, पयशे येवंक ना, नॉट बी अ डिसअपॉइंटमेंट. अशें चिंता, अशी पॉझिटिव्ह वायब्स धरा की येतले, जातले आनी आपूण करतले. आनी एकएकदां थोडे लोक अशें म्हणटात की बाबा 8 वरां न्हिदप, टायमार जेवप हे खूब इम्पॉर्टंट आसा, पण एकएकदां बिजनेसान जेन्ना सुरवातीक आसता तेन्ना 8 वरां न्हिदप, जेवण हे सगळें विसरचें पडटा. जेन्ना मेळटा तेन्ना न्हिदचें पडटा, उबें रावन न्हिदचें पडटा. म्हणजे ते कशें आसता, हांगा सुद्दां इन टायम मॅनेजमेंट यू रिक्वायर द टायम. एकदां अशें ओवरलोड आसता की तुका त्या टायमार जेवपाक मेळना, त्या टायमार तुका न्हिदपाक मेळना. पण म्हाज्या हिसपान काम फर्स्ट, हेल्थूय फर्स्ट. म्हाका अशें सांगपाचें आसा की लेडीज फर्स्ट आपल्या हेल्थाचेर लक्ष दिवचो. हेल्थ इज वेल्थ, आमी अशें म्हटलेलें आसा, हेल्थ इज वेल्थ. सो हेल्थाचेर, आपल्या हेल्थाचेर दवरूनय सायड बाय सायड तेय करपाचें. हाऊ यू कॅन मॅनेज टू टायम युअर स्लीप, तुमचें फूड, तुमची घरातली कामां, तुमची भुरगीं, तुमची फॅमिली, तें दवरूनय. आनी लेडीज कॅन डू दीस. म्हज्या एक्सपिरियन्सा वरसून सांगता की लेडीजांक कितलोय चॅलेंजेबल आनी कितलोय रातचो जागरण आसूं, नाजाल्यार दिसाचें जेवण सुद्दां नासूं, पण ती करतली मॅनेज. कित्याक म्हाज्या लायफान हांवें तशें करून आज हांगा पर्यंत पावलें आसा.
म्हणजे कशें आसा एका टायमार न्हीद मेळना, एका टायमार जेवपाक मेळना, भुरग्यांक दिता घरातलें काम करता, कोणाक डिलिव्हरी दिवची आसता, कोणाचो स्टॉक येयलो आसता त्या टायमार ते सगळीं कामां करचें पडटा. पण तो एखादा फेस वचपाक जाय नाल्यार अशें ना की म्हाका टायम नको जाली म्हणटकूच जेवपाक जाय, बिझनस सोडलो हेवूय करपाक जायना. बिझनसाक पर्टिक्युलर सांगप म्हटल्यार न्ही देर इज नो डे नायट. हो येस एक्झॅक्टली. नो संडे मंडे. नो संडे मंडे. हो बिझनस. बिझनस करतले जाल्यार तुका ऑल डे इज द सेम and all time is the same. गव्हर्नमेंट सर्व्हिस, प्रायव्हेट जी जॉब करता तेंका पर्टिक्युलर टायम हो बिझनस एका टायम. पण एकदा बिझनस किंवा जे तुम्ही कितें करता ते एकदा इस्टॅब्लिश जालें जाल्यार तुम्ही जाय ते संडे मंडे केन्नाय घेवपाक शकता, केन्नाय करपाक शकता. ते मागीर एवरीडे दिवाळी. एक क्लॉथिंग बिझनसांतले थोडे गजाली अशे जे स्पेशली आमी एज अ कस्टमर आमकां खबर आसपाक जाय, कारण तुमी घातला प्रोडक्ट आमकां सेम 10,000 मेळटलो, 500 मेळटलो, 5,000 मेळटलो. सो हाव वी कॅन चूज दॅट, कारण एकदा कपडे सिमिलर आसता पळोवपाक, आमकां हात घालूंक कळना वळखुपाक, जाल्यार त्या टायमार कशें कितें गजाली पळोवप. म्हाका दिसता की पयलीं कस्टमरान प्रॉडक्ट पळयतलेच, पण तेज्या बरोबर पयलीं स्टँडर्डूय पळोवपाक जाय. आतां तुमी खंयच्या हितून वयता तें पयलीं कळपाक जाय. तुमी तर आतां मॉलान वचत, हाय फाय शोरुमान वचत जाल्यार ऑब्वियसली थंय 5,000ची वस्तू तुमकां 10,000 मेळटली. पण इन केस आमचे कडेन येत जाल्यार जी 2,000ची वस्त आहा ती मोरलेस वयर सकयल 2,500 मेळटली. बरोबर. दिस इज जस्ट अ कॅल्क्युलेशन ऑफ व्हेरी स्मॉल. इतलेंच हे आसता की तेंच्यान आनी आमच्यान हो फरक आसता की तेंच्या प्रॉफिटेबल दे आर चार्जिंग मोर दॅन वॉट दे हॅव, आनी आमी अशी आसा की घरातली की ऍडजस्टेबल, म्हणजे तितलो प्रॉडक्टाचेर बाबा तितलें मार्जीन. तुमच्या वांगडा म्हाका दिसलें की मायंड जुगाडूय आसपाक जाय. विंडो शॉपिंग मॉलान करपाचें, प्रोडक्ट घेवन हांगार घेवपाचे, पण ट्रेंडान थंय कितें चलता पळोवपाचें आनी हांगार येवन जाल्यार घेवपाचें. आतां ट्रेंड खंयचो चलता तो पळोवपाचो आनी हांगा येवन घेवपाचें. येस. एकदा कशें गर्ल्सांक पिरियड्स येतात किंवा तो फेज आसतात, त्या टायमार तांकां आपली बॉडी हँडल जायना कशें करप ती, त्या टायमार जर बिझनसान प्रेशर आसा जाल्यार कशें कितें सांबाळप, कारण त्या टायमार सगळे गजाली येता, एक एकदां ओवरबर्डन जाता, त्या टायमार कशें कितें करता. लेडीज पयलीं कशें आसतालें, लेडीज घरांतलेंच काम करता, पिरियड जालो 3-3, 4-4 दीस सुशेगाद बसताले. आतां म्हाका अशें दिसता की खंयची लेडीज बसलेली ऑल द टायम वर्क, घरातलें काम आसूं, भायलें काम आसूं, बिझनस आसूं नाजाल्यार जॉब आसूं, दिस डिपेंड अपॉन द लेडीज की आपले जीव सांबाळून काम कशें करता. म्हणजे आतां तेका लागून म्हटलें की सगळ्या लेडीजांक एक सामको स्पेशल आसता की फर्स्ट हेल्थ पयलीं पळोवपाचो. हेल्थ तर बरो आसत जाल्यार बिझनस हेज्या पेक्षा बरो करूं येता. हेल्थ कसो तुमी मेंटेन करता आनी कसो करचो स्पेशली लेडीजान. नॉर्मल रुटीन कितें आसता तुमचो, किंवा कसो आसपाक जाय नॉर्मल रुटीन. जाता तितलें सकाळी बेगीन उठा, 4-5 म्हजो जो टायम टेबल आसा तो तुमकां डिस्कस करून सांगता. 4-5 o'clock उठा, एक्सरसाइज इज मस्ट, वॉकिंगान वच, एक्सरसाइज इज मस्ट, योगा करा. म्हाजो सामको सगळ्यांक असो सामको मनासून तुमकां आग्रह की तुमी सकाळी फुडें उठून एक्सरसाइज करची, योगा करचें, आनी डायट फॉलो करचें. डायट म्हणजे फॉर एक्झाम्पल सांगता, घरातलें रांदलेलेंच जेवप, भायले फास्ट फुडार वचूं नाका की आयज म्हजे कडेन जायना रांदपाक, नाजाल्यार म्हाका टायम पावूंक ना म्हणून बर्गर हाडलो, पिझ्झा हाडलो, डोंट गो फॉर दॅट. आनी ती संवयूय करून दिवं नाका, स्वताकूय करूं नाका आनी तुमी भुरग्यांकूय लावन दिवं नाका. तो म्हाजो मेन सामको सगळ्यांक असो. पण एकदा जाता न्हू, आपल्याक सादारण आपल्याक रांदचें पडटा आनी तेच आपल्याक जेवचें पडटा, ते वाज येता रे, त्या टायमार कितें करतली तर ती. एक नॉर्मलसो प्रश्न आहाच हो. हय हय, नॉर्मल. आमचे गोंयचे फूड कितें जाल्यार शीत आनी भात. बरोबर. तेज्या शिवाय आमी कितें खंयचे लोक कितें जेवता कांयच जेवचे ना. हें आतां बाकीचें जें आयलां तें जस्ट मनी मेकिंग आनी हेल्थ इश्यूज खूब जाता. म्हाका दिसता तें एवॉयड केल्लें बरें. तर म्हाका एकदां दिसता की अरे बाबा म्हाका आयज कोण तरी रांदून वाडचो, कित्याक घरातलें काम एकदां बिझनसाचे भुरग्यांच्यान तितून पावना, सांगता सेम एज युज्युअल तूं कसो म्हणटा पळय तसो
आमकांय बी म्हणून वाज येता पण फॅमिली तर जॉईंट तर आसा जाल्यार नो इश्यूज अशें दिसता. आता सगळीं जाणां सिंगल फॅमिलीन रावता हजबंड वायफ एंड मातशें डिफिकल्ट जॉईंट फॅमिलीन कितें जाता माय आसता जाव आसता ऑल द फॅमिलीज ती मॅनेज करूं शकता. आयज समज तुवें रांदूंक घालें तेंच्यांनी रांदलें सुद्दां तुमच्यानी सो दॅट इज एक इवन हेजे अल्टरनेटिव्ह म्हाका ऑप्शन अशें दिसता की फॉर एक्झाम्पल तुमचो नेबर बरो आहात तो नेबर बरो तुमी जेवण जेवपाक शकता तेच्या कडेन ती फॅमिली करपाक शकता. इवन फ्रेंड्स ऑल्सो फ्रेंड्स ऑल्सो आयज आमी तुमकां जेवपाक येता तुमी आमगे जेवपाक येया अशें म्हणलें की बाबा ना आज टायम मेळूना गो अशें एडजस्ट कर कळ्ळें मागीर बॉन्डिंगूय वाडटलें रिलेशनूय वाडटलें. मोठ्यापणाचो आसता पळय तो कमीपणान जाता. एज अ मदर म्हणून तुमी कितें सांगपाक सोदता? एज अ फर्स्ट एक मदर म्हणून सांगा सेकंड एज अ बिझनेस वुमन म्हणून तुमी सांगपाकूच जाय. एज अ मदर खुबश्यो डिफिकल्टीज येतल्यो तुमी बिझनस स्टार्ट करपाची आसा नाजाल्यार इन फ्युचर प्लॅनिंग आसा तुमकां खुबश्यो डिफिकल्टी येतल्यो घरा कडसूनच पयलीं स्टार्ट जातल्यो इन फॅमिली मेंबर्सा कडसून येतल्यो पण तुमी खचूं नाका म्हाजे अशें तुमकां खूब अशें आग्रह की तुमी डिसअपॉयंट जावं नाका नाजाल्यार तुमी हितून तशी रावूं नाका की आपूण करून फावतलें काय ना. हॅव पेशन्स दुसरें म्हणजे फेथ इन गॉड आणि स्वताक बिलीव करा एज अ मदर म्हणून म्हाका दोगांय भुरगीं आसा आनी भुरग्यांचो म्हणून सपोर्ट हो लागताच. तांकां एडजस्ट करप तेंचें खाण जेवण तांकां त्या टायमार ते करून दिवप स्कुलाचें व्हरप हाडप स्टडीज आसता सगळें मॅनेज करपाक व्हेरी डिफिकल्ट पण म्हाका अशें दिसता की तुमी सगळीं जाणां मॅनेज करतलीं. हेजेर एक हांगा तुमकां सांगता हांव जस्ट एक पॉयंट तकलेन येयलो की एकट्यान डिस्कस करतालो सो हांवें जालें की अरे भुरगे आमचे आयकात ना भुरगे जिद्द घेवन बसतात सो हांगा एक म्हणटा की हांव आमी पेरंट्सांक थोड्यो गजाली भुरग्यांक थोड्यो आमी गजाली दाखयनात की दीस इज द रियलिटी आज म्हाजे कडेन ना हांव तुका दिवंक शकना हे आमी दाखयना तिसऱ्या कडल्यान घेवन आमी ती भुरग्यांची फुलफिलमेंट कंप्लीट करता. सो त्या टायमार अशें भुरग्यांक पटोवन दिवचें की आपल्या कडेन आसा आनी ना सुद्दां तेन्नाच खंय तरी भुरगो मॅच्युअर्ड जातलो आनी ती गजाल इजिली फॉरवर्ड वयतली फुडें येतली. हेचेर एक अशी गजाल आसा की जी भुरगीं आजकाल बिगडल्या पळय जाय म्हणजे आवय रिजन ओन्ली द पॅरंट आवय आनी बापूय. आमी ल्हानाची व्हड जाल्या आमी बी गरीबासून मिडल क्लासासून वयर सरल्या पण आमच्या आवय बापून कसले हट्ट पुरोवंक ना. आमी स्वता शिकल्या स्वता कामाक गेल्या आनी स्वता कामाक वचून आज मोबायल जावं गाडी जावं घर जावं ते स्वता आजकालच्या भुरग्यांक अशें आसा की सगळें बसून आयतें मेळटा मोबायल गाडी मागता ती भायली जेवणां सगळें ती म्हाका दिसता की आवय बापायची मिस्टेक एज पर म्हाज्या नॉलेजी प्रमाणे तेंच्यांनी तेंकां सांगलें ती कितें म्हणटा आमच्या टायमार आमकां मेळोंक ना आमच्या भुरग्यांक सगळें दिवचें रॉंग. तुमी भुरग्यांक केन्ना शिकयतले केन्ना सांगतले की बाबा ती गजाल जितले पर्यंत जाता तितले पर्यंत दिवपाक जाय अदरवायज म्हाका दिसना की तुमकां तेच्या वयर अशें कितें एक्स्ट्रा अशें दिवचें अशें म्हाका जाल्यार दिसना. वन थिंग सेकंड थिंग भुरगीं अशीं आसता की बरे भशेन सांगलें आयकता म्हजो असो एक पॉयंट ऑफ व्यू आसा कित्याक म्हजी बी दोगां भुरगीं आसा तेंकां तुमी तें दाखोवन दिया तेंकां तें सांगा कशें आसा रिटना पेक्षा प्रॅक्टिकल दाखयत जाल्यार दॅट इज द बेस्ट. आजकालचे भुरगे प्रॅक्टिकल आसा. एक्झॅक्टली सो तुमी दाखय बाबा आपली आई इतलें इतलें काम करता अमकें अमकें काम करता सो ते हाव शी मॅनेज द टायम ते भुरग्यांक ऑटोमॅटीक ते भुरग्यां कडेन वयतलें ती बी ती पळोवन शिकतली पळयतली बाबा आपली आवय इतलो टायम मॅनेज करता आमी कशी करतली मॅनेज स्कुलाक वचप सकाळीं उठप अभ्यास करप त्या टायमार ते जेवण जावप अशें ना वेस्ट कशें करप त्या टायमार खेळप जो टायम फॅक्च्युअल आसा त्या टायमार ते काम करप हे आवय बापूय सांगूंक शकता. And second thing is a business woman म्हणून तुमच्या कडल्यान एक मेसेज स्पेशली फॉर द लेडीज. आज हांव म्हाका स्वताक खूब प्राऊड फील करता की एज अ वुमन एंटरप्रेनर म्हणून सांगपाक एज अ बिझनस वुमन म्हणून अशें सांगपाक तुमकां सगळ्यां मुखार
आणि एक सांगपाची अशी इच्छा म्हणजे स्वताक केन्नाच न्ही कमी लेखू नाका. एक म्हजो मेन पॉयंट, स्वताक केन्नाच अशें कमी लेखू नाका. जाता तितलो पॉझिटिव्ह वायब्स आणि कॉन्फिडन्स दवरा की आपण बाबा खंयच्याय फिल्डान ते करतले आणि आपल्याक ते करपाक जाय. तोच म्हाजो आज सगळ्या लेडीजांक स्पेशली तुम्ही खचू नाका, म्हणजे खुबशे प्रॉब्लेम्स येतले तितून तुम्ही डिसअपॉइंट जावं नाका. स्वताचेर कॉन्फिडन्स दवरा आणि देवा. ह्याचे वस्त्र बिझनेसातले थोडे गजाली जे तुम्ही शेअर करूंक ना किंवा शेअर करपाक जाय म्हणजे मोस्ट इम्पॉर्टंट आसा, जे कितें उरला जाल्यार प्लीज शेअर करचे. लायफान खुबशे अशे ट्रॅजेडीज एज अ फॅमिली जे बी अशें कितें आसता ते अशे खुबशे अप अँड डावन खुबशे जाता. पण खरें सांगशी म्हटल्यार म्हाका फक्त मनशांनी तर सगळ्यांनी अशें हारयलाच म्हाका. मनशा वयलो जो ट्रस्ट आसता तो सामको कमी असो जाला, पूण देवाचेर खूब विश्वास. आज आज कितें आसा तें फक्त इतलेंच म्हणूंक शकता हांव. म्हळ्यार म्हाका एक दिसता की आमी प्रत्येकान समजून घेवपाक जाय आनी खंयच्या फिल्डान कितें न्यू करपाक वयता तेन्ना प्रत्येक सर्कल चेंज जातलो. आनी जशें जशें आमी वयर वयता तशें आमकां वळख वचपाची गरज आसा. हांव अशें म्हणटलें की ते आमकां सोडून वचना, ते लोक आमकां सोडिना, आमी वयर वयतले तांकां सोडून. बरोबर. हेच म्हणपाचें आसलें म्हाका. म्हणजे कशें आसा जाणा, आमी एक्चुअली त्याच लेवलाचेर आसा. आमी पळयतना त्याच नदरेन सगळ्याक पळयता. पण लोक समजतना हे वेगळे. बरोबर आसा. दिस इज द डिफरन्स. येस, थँक्यू सो मच. खूप गजाली कळ्ळे आनी हांव म्हणटलो की हो व्हिडिओ कोणी बिझनेस स्टार्ट करच्या पयलीं स्पेशली क्लॉथिंग बिझनेस स्टार्ट करच्या पयलीं पळोवचो, कारण आमी रिअलिस्टीक सगळ्यो गजाली उलयल्ल्यो आसा. आनी कोण घरा कडल्यान जर बिझनेस स्टार्ट करता जाल्यार स्पेशली पळोवपाकूच जाय हो बिझनेस, कसलो बिझनेस आसूं. सो थँक्यू सो मच. खूप बरें दिसलें तुमच्या कडेन उलोवन. अशेंच तुमचो बिझनेस मोठो जातकूच परत आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिवची की तुमच्या वांगडा बसून त्या टीमी वांगडा बसून परत एकदा पॉडकास्ट करतलो. अरे करपाकूच जाय आनी खूब इच्छा आसा की परत एकदा अशीच ब्रॉडकास्ट आमी करतले. येस, थँक्यू सो मच. येस.